रात म्हाका हांव एका मिटिंगेक आशिल्लो मडगांव आनी मडगांव म्हाका कळ्ळें की अशें प्रॉब्लेम जाला म्हणून आनी लोकल जे ट्रान्सपोर्टर्स आसा ताणें ब्लॉक केला म्हणून म्हाका इतलें सांगन दिसता की तांकां हांवें रिक्वेस्ट केला पळय खंयचोच बिझनेस हांव पयलीं पसून 3 वर्सां करून हांव खंयचोच बिझनेस खंयचोच स्टॉप जावपाक ना. आज खुबशे तेंपान आमच्या कोर्टान कितें सपोज बिझनेस जाता तो आमी वाडोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी बरें हें करपाचो. सो तो खंयचोय बिझनेस स्टॉप करप नाजाल्यार तें करप ताजे भितर हांव फेवरान ना. पूण हांव तांच्याय कडेन हांव सिंपथायज करता कित्याक खूब तेंप जालो ताणेंय म्हाका सांगिल्लें आनी 1-2दां आमी प्रयत्न केले सीएमा कडेन. सीएमूय सोल्युशन आपूण काडटा म्हणपालो ताजेर आनी ताजेरूच चालू आशिल्लें. म्हाका दिसता तांकांय खंय तरी पोटान दुखतालें तांकांय त्रास जातालो. ते 2दां जेन्ना आयले म्हणजे खुबशे अशे ट्रान्सपोर्टर आसा जे कोविडा मागीर तांचे ट्रक तरी आसा म्हणजे एक तर लोन घेतला तांच्या ट्रकांक बिझनेस ना कोणें रीण घेतला कोणें भांगर दवरला ते भांगर एटॅच जाल्ले आसा. अशे खुबश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा हांव ना म्हणना. पूण ताजे खातीरूच हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन गेलो आनी आतां हांव हांगा येवचे पयलीं पसून हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन उलयलां की असो इशू आसा ते सामकेच एजिटेटेड आसा कितें करपाचें काय म्हणून. तर ताणें सीएमान म्हाका एश्युरन्स दिला फाल्यां सकाळीं 11:30 भितर यो आमी बसून तें कितें तें सॉर्ट आवट करया. इवन हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन जेन्ना लास्ट टायम गेल्लो खंय तरी सीएम नाशिल्लो एक 8 दीस दिल्ली गेलो म्हणून ते उरले नाजाल्यार तें सोल्युशन येवपाचें. म्हाका पूर्ण खात्री आसा ऑनरेबल सीएम ताजेर फाल्यां भितर सोल्युशन काडटलो आनी लोकल्सांकूय बिझनेस मेळटलो. तांची जी कंप्लेन्स आसा की आज गोंयकारांक जॉब हांगा मेळना आनी जे भायले आसा म्हणजे कर्नाटकांतल्यो गाडयो आसा हुबळीच्यो बाकीच्यो धारवाडाच्यो तांकां बिझनेस हांगा मेळिल्लो आसा आनी तांचे ट्रक्स आयडल आसा. सो खरें आसा तें एखाद्या ते कोणाक पळय दुखता ताका कळटा. सो हांव तांकांय रिक्वेस्ट केल्या आतां की ब्लॉक करप हें सोल्युशन न्ही. आज तुमी सोडा फाल्यां आमी सीएमा कडेन या तुमी म्हजेर विश्वास दवरा आमच्या सीएमाचेर विश्वास दवरा आनी हाजेर सोल्युशन आमी फाल्यां भितर कशेय भशेन काडटा हें आमी तांकां एश्युरन्स दिलां ना. आनी हो एकूच म्हणजे तांचे मूड असो पळोवपाक गेल्यार ते चालूच उरपाचें दिसता. पूण ब्लॉक जावपाक ना कोर्ट चालूच उरपाक जाय. खंयचेच लॉ एंड ऑर्डर आमी हातांत घेवपाक जायना आनी त्या मताचो हांव आसा. हांव फाल्यांच 100% तांकां घेवन तांचे जे रिप्रेझेंटेटीव आसा आमचे लोकल्स खंयचे भायले न्ही लोकल्स जे आसा तांकां बिझनेस ना त्या लोकल्सांची एक डेलिगेशन घेवन फाल्यांच ऑनरेबल सीएमा कडेन हांवें 11:30 अपॉयंटमेंट घेतला आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की फालच्या दिसा भितर सीएम हाजेर कितें नाल्यार कितें सोल्युशन काडटलो आनी लोकल्सांकूय आमकां बिझनेस मेळटलो ताचे बद्दल म्हाका डावट ना. सद्याक तुमी तांकां कन्विन्स केला की ट्रक बी सोडपाक लायला तांकां काय कशें कितें आसता कन्विन्स करो म्हणजे तांणी म्हजो रिक्वेस्ट तांकां की अशें करून सोल्युशन जायना. खंयच्याय गोश्टी म्हणजे तूं गन पॉयंटाचेर एकदां जायना सोल्युशन. तेन्ना सोल्युशन करतले आमी फुडें बसून आमी मान्य म्हाका आमी 2दां गेले सीएमा कडेन तेन्ना जावना खंय तरी तो बिजी उरलो आसतलो आमी हें जालें आसतलें पूण तांचेय चूक ना. ते आतां इतले टायम सांगतकूच म्हणजे खंय तरी आमकांय तांचेय दुखणें आमकांय भोंवपाक येना. लोकल्स आशिल्ल्या कारणान तांकां बिझनेस मेळप आमकां हें चड गरजेचें आसा. आनी तांचें म्हाका बरें दिसलें की दुसऱ्यांचेरूय अगेन्स्ट ना कोणाक दुसऱ्यांक मेळटलो बिझनेस ताजेरूय अगेन्स्ट ना. सगळ्यांक मेळणी ते म्हणटा आपलेय मेळणी. सो एक बरी गजाल आसा की ते कोणाक आपल्याकूच मेळपाक जाय नाजाल्यार थोड्या गांवांनी आमी पळयलां की आमकांच मेळपाक जाय अशें आसा. हांगा तशें ना. हांगा ते म्हणटा आमकांय मेळोवनी दुसऱ्यांकूय मेळोवनी. सो म्हाका दिसता हाजेर सोल्युशन फाल्यां भितर सांजचे भितर सोल्युशन हाजेर येतलें की बाबा वचून उलया बिलया सगळें आमकां म्हणल्यार 3 वर्सां जाले आतां कमीत कमी 8-10 फावटी तरी जाले आमकां घेवन गेलो उलयलो सगळें जालें करुया म्हणून 3 वर्सां जाले. 3 वर्सांतून आमकां कांय ना काम ना कांय ना. आमी मांगरान रावता हिंगा जंक्शनार आनी एवरी डे ट्रक वयता सगळे वयता धूळ खायत बोल्ला आमी हिंगा. आतां म्हाका कांय कळना कितें करपाचें म्हणून. एट द एंड हे आमी डिसिजन घेतला आनी प्रोटेस्ट करतलेच आमी. आतां तो फाल्यां व्हरता विश्वास आमकां दीत आतां म्हाका कांय दिसना सीएम आनी मुखार कांय एक्शन घेतलो काय ना म्हणून. कित्याक 10 फावटी वचून आमकां करूंक ना जाल्यार आतां फाल्यां वचून कितें करतलो म्हाका कांय कळना. आतां फाल्यांय तो इन केस करूंक ना जाल्यार सेम सिच्युएशन जातलें. मागीर जाता तें जावं आमकां पुलीस व्हरों भितर घालूं कितें जाता तें करूं दी. आमकां कांय पडलेलें आमकां पोटूच जायना. आमकां खावपा जेवपा बी कांय ना जाल्यार आमकां कशें चलतलें तर. भितर तरी पडों दी आमी कांय प्रॉब्लम ना आमकां काम जाय म्हळ्यार जाय. मागीर आमी कोणाचें आयकपाना. ते लिगल एक्शन कितें घेता घेवं गव्हर्मेंट पांय आमकां पडलेलें ना. आमकां काम जाय म्हळ्यार जाय. आमी एकूच हें मागता की बाबा आमकां काम जाय. आमी अगेन्स्ट वचपाचें कोणा सोदना लॉ ब्रेक करपाक सोदना कांय ना. आमकां काम जाय इतलेंच मागता आमी. वास्को ट्रान्सपोर्टर आमकां कितें आहा ट्रक वाले येवन आमकां प्रेशर करता तांकां काम ना. तांकां काम ना म्हणटकीर आमी ट्रान्सपोर्टर हांव क्रिश लॉजिस्टीक म्हूण म्हाजो ट्रान्सपोर्ट आहा. सो आमकां काम जाय म्हणून आमी बंद केलें.
मग केन्ना तुम्ही हे चालू आता केलं असं ते सगळे भायले येऊन हांगा काम करतात भायले ट्रान्सपोर्टर आम्ही कितें करता भायले ट्रान्सपोर्टर काम करता आम्ही कितें करपाचें सेकंड वन म्हणजे आमकां काम जाय न्ही आमकां काम जाय आमकां काम जाय म्हणूनच आमी सो तुम्ही ट्रान्सपोर्टर आणि बाकीचे लोकल ट्रक लोकल ट्रक ओनर आसा लोकल तांकां कामच ना आता हे आता झाले 3 वर्सां जाली आमकां कांयच काम ना सगळे भायले गाडी येता भायले भायले म्हणजे आउट ऑफ स्टेट आउट काय ऑफ स्टेट येता आउट ऑफ येता आनी सगळे पोर्टान म्हणटा ते मोनोपॉली जाता वन मॅन शो वन मॅन शो तुम्ही एम एल ए कडे बी गेले विचारले बी एम एल ए आमी विचारले एम एल ए आमी खूब फावटी गेले एम एल ए कडे गेले इवन आमी BJPचे वयर गेले गव्हर्मेंटा कडेन विचारले गव्हर्मेंट म्हणटा काय ना हे करना आमकां काय रिस्पॉन्स दिवं ना तेच्यांनी आज करता फाल्यां करता करून दीस घेवपाचे मागीर आतां आमकां हें करचेंच पडलें आज आमकां ब्लॉक करचेंच पडलें कित्याक आमकां दुसरो चान्सच ना आता सध्या कितले तुमचे असोसिएशन म्हणजे कितले ट्रक ओनर तुम्ही सगळे वांगडा आसा कितले लोक आसा सध्या आमचे कडेन एक 30-50 गाडी आहा ट्रक आहा टोटल एटॅच गाडी आहा स्वताची गाडी आहा आमकां काम ना आता तुम्ही गाडी थंय दवरतले हाडून दवरतले आमी हाडून दवरतले जो पर्यंत आमकां सोल्युशन जायना न्ही आमी हाडून दवरतले सोल्युशन कोणाकडून जाता एमपी सोल्युशन आमकां कंपनीन दिवपाक जाय ना अदानीन दिवपाक जाय आमकां अदानीचे जर अदानी चलता आनी खूब क्लायंट आसात पोर्टाक म्हणटा क्लायंट खूब येता न्ही तेंच्यांनी आमकां काम दिवपाक जाय तुम्ही आता नाही उलयले बी आता अदानी कडेन उलयले सगळे उलोवन जाले सगळे जाले आता कितें म्हणटा ते म्हणटा एक पांच पळय असं हेजे अशें उरतले हय आता कितलो वेळ म्हणून तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशन बंद दवरतले आता हे सगळे ट्रक भरिल्ले आसा ते सगळे हांगा खंय सावड्ड्या वचपाचे म्हाका दिसता कितें रे गोवा स्पॉन्ज आनी आसा श्रद्धा इस्पात तांकां वचून आमी विचारले आमकां काम दिया म्हणून ते इग्नोर करता बट ते दिता कोणाक काम तर ते काम दिता आनी कोण तरी करता ऑन माय भायले येवन काम करता आउट ऑफ गोवा आउट ऑफ भायले काम करता किती वर्सां जाली आता चालू आहा आता जाले न्ही तीन वर्सां तीन वर्सां फुडलो स्टेप कितें तुमचो आता आमी सॉल्युशन जालें आमी गाडी सोडचे ना कितले दीस लागता मग कितले दीस लागलो आसो आमी रावतले आमचे पेशंट जाय वरना सो आमी रावतले ट्रान्सपोर्टेशना कडेन बिझनस ना म्हणटा जावं एकटो खाता म्हणटा 2 लोक खाता म्हणटा भायले येता म्हणटा इज दीस बिकॉज ऑफ द रेट आता भायलो समज थंयच्यान कर्नाटकाच्यान येवन जर भाडे मारता रेटी खातीर प्रॉब्लेम रेटी खातीर ना आमी त्या रेटी करपा रेडी आसा प्रॉब्लेम कितें प्रॉब्लेम तो आमकां एंटरटेन करना न्हू सगळें आपुणूच घेवन करपाक कोण कोण आतां कोण चलयता तो तुमकां तर खबर आसा तुमी पयलीं तेंचे स्टेटमेंट घेतलेले थंयसर 9 नंबराचेर कोण आतां तुमकां खबर आहा आनी आमी सांगून कित्याक हें करपाचें ओके हरभरान कोण बिझनस कितें चलता तुमचें ते सगळ्यां कडेन घेवन तुमी रिपोर्ट वयतात तुमकां खबर आहा म्हाज्या तोंडांतल्यान कितें सांगू आमचे प्रॉब्लेम सगळेच आमचे पूण एकामेकांक अंडरस्टँड करून जर बिझनस फुडें व्हेलो जाल्यार लोकल्सांकूय बरें तांकांय बरें आमकांय बरें हे नाही सो एमपीडी मोनोपोली चालू आहा लोकल्सांक आमकां कांय हांगा बिझनस ना कांय धंदोच ना हांगा आमी कितें करपाचें आमकां आमच्या पोटा खातीर तरी आमकां असो स्टेप घेवचो पडलो कित्याक आमी हांव MLA कडेन मागता की आमच्या खातीर कितें तरी कर हांव CMाकूय रिक्वेस्ट करता की भायल्यांक जो कॉन्ट्रॅक्ट दिता ते लोकल्सांक दिवचो आनी आमचे जे लोकल्सांक वास्कोकारांक तरी कितें एक बेनिफीट जावचें इतलेंच हांव CMा कडेन मागता आनी आमच्या MLA कडेन मागता की हेजेर कितें तरी सुटावो हाड म्हणून लोकल्सां खातीर घेवन गेला आमी हांगा सगळो धूळ काबार जाल्लो आसा वास्कोकारा खातीर कांयच ना जाल्यार आनी फायदो कितें थंयसले हांगा आमचे वास्कोच्यान ट्रान्सपोर्ट वयता आमकां धंदो ना बिझनस ना जाल्यार कितें फायदो वास्कोकारांक बिझनस दिया आमी पोल्युशन खावपाचें कितें म्हणटा परत तुजें सारकें पूण हांव तशें म्हणना आतां एक दीस फुडें आमी CMा कडेन उलयता तूं आमकां एश्युरन्स दिता तूं एश्युरन्स कितले फावटी आतां आमकां घेवन उलयलो 3 वर्सां जाले आतां करता आमी हे जंक्शनार बसून आतां कितलीं वर्सां जालीं आतां आमी हेच पळयता आमी जातलें केन्ना जाता अशें बेश्टें रावल्यार आमी कांय जावचें ना आमी ट्रान्सपोर्टेशन कसो चालू करपाचें ना बंद करपाचें पण वास्कोचे लोक आमी मागना आतां येवचे पयलीं हांव CMा कडेन उलयलो CMाक मिटिंगेन आसा आनी CMाक सांगलें प्रॉब्लेम जाला म्हणून वास्को तांकां ताणें सांगलें की फाल्यां तुमकां 11:30 घेवन यो म्हणून सोल्युशन येना तुमी फाल्यां परतें कितें करपाचें तें फाल्यां डिसिजन घेया ना तशें तें रॉंग जाता न्हू परत न्ही एक चान्स हांव CMा कडेन उलयतां 100% अपय तूं 100% शुअरिटी दी आपूण ताका कन्विन्स करता हांव 100%च सांगता न्ही हांव 100%
तांचे प्रॉब्लेम तांचे सोल्युशन आता साहेब येला साहेब येयला, आता सगळं साहेबाचेरूच आहा. आता साहेब आमकां आश्वासन दिता की फाल्यां व्हरतात सीएमा कडेन व्हरता म्हणून आश्वासन दिलां. हांवें कन्फर्म ताका सांगलां की तूं 100% शुअरिटी दिता. ताणें आमकां 100% शुअरिटी दिता, सीएमा कडेन उलोवन सेटलमेंट करता अशें. तर आमकां काय ना, आमकां विश्वास आसा दाजी सराचेर. आनी दाजी इतलें आमच्या वास्कोन बरें काम केल्लें आहा. त्या खूब इतलें तेणी येयल्या उपरांत हेजे पयलीं करूंक ना, तितलें आतां केलां. त्या खातीर हेजे विश्वास आहा. मागता की दाजी सरा कडेन की तेणें आमी सगळे वास्कोकारांक ती अशें म्हणून ना, पूण कितें हेजेर सोल्युशन पक्क सोल्युशन कितें काडचो हें आश्वासन दिवन आमकां 100% कितें हेजेर सुगाव लागतलो तो आमकां पयलें जाय. तो बेश्टेच म्हणलें आमकां व्हरता सीएमा कडेन परत हाडटले आनी सोडटले, तांकां आमी सोडलें तशें जावचें ना न्हू.